आणि आमी जे आसा ती वालशा पूल म्हणटा तो आसा हो फाटी पंचायतीक येता, सांगे मतदारसंघाक येतात. आणि ह्या पुलाक नांव आसा की नायकिलचो पूल म्हणून. आनी हो पूल जो आसा जवळ जवळ आज म्हाका दिसता की 80 सुमार बांदलेलो. 40-45 वर्सां जातलीं की 50 वर्सां म्हणल्यार जाता की ह्या पुलाची जी आसा ही हायट जी आसा ही सारकी कमी आसा. आनी हेजें उदक जें आसा ही दर वर्साक कितें 4 पाटी 5 पाटी 6 पाटी ह्या पुला वयल्यान उदक वयता. पण आज पर्यंत ह्या PWचे इंजिनियर म्हूण आमदार म्हूण जाले कितलेशे गेले, ह्या पुलाचेर लक्ष आजुनूय कोणाचें ना. की ह्या पुलाची परिस्थिती आज अशी जाले कडेन आसा की कितलेशे लोक हांगा एक्सिडेंट जावन पडले, कितें कितलेशे जाणां हातपाय मोडले. पूण आज ती परिस्थिती पळयली जायत ह्या पुला वयल्यान उदक वचोन ती हांगा पळय ही जी हें आसलेली ती डिस्टन्स जें आसलें 2-3 किलोमिटर हांगच्यान डिस्टन्स आसलें तें कोसळोन सगळें न्हंय पडून गेलें. आनी प्रत्येक जाण म्हाका दिसता की कांय तरी आमचे कितलेशे आमचे ट्युरिस्ट येता की शेकड्यांनी गाडी ज्यो आसा हे वाटेन येतात. आनी म्हाका दिसता ही एक सेफ्टी कांय नासलेल्यान हो पूल हें उदक जेन्ना भरतलें कितें कितल्योशे म्हाका दिसता मोटरसायकली या कांय सेफ्टी नासन ह्या उदकान पडटले आनी मागीर ते उडोवन वयतले. आनी म्हाका दिसता एक दोग जाण तरी केन्ना तरी ह्या पुला वयल्यान पडोन मरतले. आनी मरतरीच म्हाका दिसता की सरकाराक एक जाग घेतली आनी म्हाका ह्या पुलाचें केन्ना तरी बांदकाम जातलें अशें म्हाका दिसता. आजुनूय इंजिनियर मंत्री ह्या सगळे पळयता पूण कोणाक हें दिश्टी पडना कितें. पूण म्हाका दिसता की ताबडतोब सरकारान तेजे PWD खातें जें आसा तेजे जे कोण इंजिनियर आसा हांगा मिनिस्टर जो आसा आमचो तेजी सुभाष फळदेसाय मिनिस्टर आसा तेणी खात्याचो जो आमचो PWDचो इंजिनियर आसा हांगा येवन पळयची परिस्थिती. आनी हो जो हांगाचे जी बॅरिगेड जें आसा कितें हें बेगीन बेगीन घालचें आनी हे 2-3 मिटर जें आसा हें सगळें उडोवन गेले कडेन आसा हें बेगीन बेगीन तेणें करचें. कारण हें जर केलें ना जायत म्हाका दिसता कोणालो तरी जीव वयतलो, त्या बायलेक कोण घोव ना जातलो, भुरग्यांक बाबूय नासलो. ही परिस्थिती हांगा घडपाची आसा आनी म्हाका दिसता हें घडपाक न जावचें अशी परिस्थिती करची आनी ताबडतोब बेगीन करची अशी आमची सगळी गांवची विनंती आसा. Like, subscribe, and get notified.